मोगोचे केंद्रीय समितीची ब्रेस्तारा पणजे बसका जाली। पयलींच दिग्यांचे सरकार, कोणाकूच स्पष्ट बहुमत ना आणि तातूंत मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार दुयेंत पडिल्ल्यान आता विधानसभेच्यो मध्यावधी वेंचणुको जावपाचेर चर्चा जावंक लागल्या। इतले मजगतीं मोगोन सरकाराचे फुडारपणाचेर फोण्ण मारले। आम्ही मनोहर पर्रीकार सरकाराक सपोर्ट दिला। जो पर्यंत मनोहर पर्रीकार मुख्यमंत्री म्हणून आसा तो पर्यंत आमचो हो सपोर्ट तसोच फुडें वतलो। तो ना आला मागीर दुसरें कितें चिंतूंक शकता? ना ते तूं आनी हांव कशें चिंतूंक शकता? तो 5 वर्सां उरलो जाल्यार येस। लोकसभा आणि विधानसभेची वेंचणूक बेगीन जाल्यार खंय मोगोचो एकला चलो। मोगो भाजपात विलीन करता म्हणटा त्या खबरांक खंय कांयच अर्थ आनी तथ्य ना। तेच सांगतरी मोगो पक्षाचें नांव बदनाम कशें करप, मोगो पक्षाक खाली कशें लेखप, हे पत्रकार चड करपाक लागल्या, मिडिया चड करपाक लागल्या। हांव स्पश्ट सांगता तुमकां। जेन्ना तुमी कार्यक्रम आनी एनिवर्सरी आसतले आनी फुडें इलेक्शन्सूय आसा, दोन्ही बरोबर जातले न्ही। निवडणुकीची तातूंतल्यान एक तरेचो निवडणुकीची तयारी आमी करतले। तातूंत कांय हें ना। आमी निवडणुकीची तयारी, लोकसभेची निवडणूक आसा, फुडें एखादी विधानसभाय बेगीन जावं शकता आयची परिस्थिती पळयल्यार, आनी त्या खातीर ही दोनूय तरे निवडणुकीची तयारी त्याच्याच मदल्यान आमी करतले। आमी 24-25 उमेदवार दवरता न्ही। हय, 2007 दवरले, 2017 दवरले। हे पयलीं ह्या मतदारसंघांनी कार्य आमी चालू केलांच। सो ते 24-25 आसतले 40 वयतले? ना, आमी 24-25 दवरलो सद्या। आमी तयारी केल्या। ह्या आमच्या स्थापना दिना निमित्त परत एकदम मोठी भरारी आनी सगळे कडेन लोकांक गोंयभर जनतेक मेळपाचें कार्य ह्या स्थापना दिना निमित्त आमी सुरू करता। हांवें तुका सांगलां, मोगो स्वतंत्र वतलो दोनी लोकसभे आनी ह्याच्या खातीर म्हणून, कित्याक विधानसभेक। हय। 10 मार्चाक मोगोचो स्थापना दीस आणि उपरांत 12 मार्चाक भाऊसाहेब बांदोडकरांची पुण्यतीथ। दोनूय सुवाळे दबाज्यान मनोवपाचें प्लॅनिंग मोगोच्या केंद्रीय समितीचे ब्रेस्तारचे बसकेंत जालें। प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळयेकार।